नाव सांग तुझें. माझे नाव साविया डिसोजा. हांव रेजिडेंट फ्रॉम कासांत वाडो कांसा. हांव जल्मला कांसान आनी म्हाजी डॅडी कांशेचो. हांव लायक कांसा खंयचो वाडो? कासांत वाडो. आनी हाऊस नंबर 880. आनी माझे आमी ल्हान आसतना आमचे घरानूच आसली. लायक वी आर ब्रॉन एंड आमी जल्मला थंय सगळें जाला. लायक आतां 2009 म्हाजी आवय कामीण जावन ती एक्सपायर्ड जाली. म्हाजो बापूय आतां 2021 एक्सपायर्ड जालो. ते पर्यंत आमी घरात आसली. लायक आतां ऑल ऑफ अ सडन म्हाजी पेरंट्स एक्सपायर्ड जाल्ल्याक ती कोण कजन येयला सांताक्रूजची. ती म्हणटा एक टायम ती म्हणटा आमी रिलेटीव, एक टायम म्हणटा आमी ती रिलेटीव नो. आनी तेमी लायक म्हाका चल सांगला. इवन हांव थंय वचोन रावपाक ट्राय सुद्दां केलें. तेमी मारूंक बी येता पूण तांकां हें विचारलें ती कांयच सांगूंक पळयना. तेंचे कडेन उलोवपाकूय ट्राय केलो. नंबर बी ती ब्लॉकान घालता. मातशें उलयता, एकदां तो सांगता तुका रूम दिता, मागीर तो सांगता मातशें राव रूम दिता आनी मागीर परत ब्लॉकान घालता. कांय एक धड सारकें उलयना. आनी सेकेंडली म्हाजो डॅडी कानशा चिपलान म्हणून एक जागो आहा थंय तो पडलो तो मेवंकूच ना. वाड्या वयलो थोडो लोक सांगता ताका माणग्यांनी खेळ्ळें पूण तेजी बॉडी मेवंक ना, कांय ना. हांव तेन्ना ह्या वाटेन नासलें. हांव आसलें सिस्टरी बरोबर. म्हाज्या भावाक सांगलेलें पूण म्हाज्या भावान तेन्ना कंप्लेन FIR करूंक नासली की म्हाजो डॅडी डिजपियर्ड जाला म्हणून. घराचे तुमी थंय रावताले, मागीर कितें जालें तुमच्या घराचें? मागीर लायक म्हाजी आवय एक्सपायर्ड जाली 2009 तिका कामीण जालें. डॅडी आतां 2021 एक्सपायर्ड जाला काय कितें खबर ना. तो बसलोलो एक जागो आहा चिपलान म्हणून एक वाडो आसा थंय बसलो तो थंय पडलो आनी थंय उदक काय चड खोल नासलें, इतलेशेंच उदक तें. पूण लोक सांगता की माणग्यांनी ताका खाल्लो आनी कोणें कंप्लेंट सुद्दां करूंक नासली तेन्ना जेन्ना तो पडला तेन्ना. सगळीं लोक म्हणटा तेमी ताका टच मारून सोदलो, मेवंक ना म्हणून ती उगी रावली. पूण तेजी बॉडी मेवंक ना. माणग्यान खाल्लेलें कितें तरी मेवतलें आसलें पूण तेजी बॉडी कांयच मेवंक ना. आनी सेकेंडली म्हाज्या भावाक सांगलेलो पूण म्हाज्या भावान तेन्ना कांयच एक्शन घेवंक ना. आनी म्हाका एक भाव आसा, खरो भाव आसा. तेजें नांव प्रेस्टन डिसोजा. तो पयलीं दुबय आसलो कामाक. आनी तो म्हाजी आवय एक्सपायर्ड जाल्ल्याक तो चड म्हाज्या कॉन्टेक्टानूच ना. जेन्ना सुद्दां ऑर्फनेजीन आसलें माडेलान हांगा सिस्टर अडोरेसान आसलें तेन्ना एक दोनदां कितें पळोवपाक येयल्लो तो डॅडी बरोबर, मागीर येवंकूच ना. इवन ताका डॅडीचेय बॉदर नासलें, म्हाजेय बॉदर नासलें. पूण कितें जाता म्हाजे आनीक फॅमिली कोण ना. म्हाजे आवय वाटेन फॅमिली आसा, मावश्यो आसात पूण म्हाजी आवय आंध्राची. ती हांगा येवन काजार जाल्ली आनी आंध्राची तिज्यो भयण्यो आहात, मामा आहात, ताका सगळी डिटेल खबर आसा पूण तो कांयच सांगूंक पळयना. आनी म्हाजी फॅमिली आसा, फॅमिली आसून सुद्दां हांव हांगा कितें जालां घर आसून सुद्दां हांव हांगा 2 दीस थंय 2 दीस एवरी टायम पुलिसेक कॉल करप, हें करप. म्हाका बेजार येयल्लें आसा. सो भावाचें सुद्दां भावाक खूब फावटी सांगलें बाबा तूं यो, आमी दोगांय पोवन तें घराचें पळोवया, नाल्यार आमी वांगडा तरी रावया, दोगांय आमी जोडया आनी बरे भशेन एक धाकटेशें कितें घेवन रावया. पूण तो उलोवंकूच पळयना. ताका कारण विचारल्यार तो म्हणटा कांय कारणूच ना, जस्ट लीव मी अलोन म्हणटा. आपल्याक तूं फोर्स करशी कितें करशी जाल्यार आपूण सुसायड करतलो अशें तो सांगता. ताका लागून हांवें ताका चड मागीर हें करूंक ना. बट ताका जाय तेन्ना तो फोन मारता, तेजे कितें प्रॉब्लेम जाले काय सांगता आनी मागीर रोखडोच तो ब्लॉकान घालता. आनी ही जी वाड्या वयली आहा ताका म्हाज्या भावाची डिटेल्स खबर आहा पूण ती सांगूंक पळयना. खंयचें घर तुजें तें?